हॅलो, थोडे मागण्याचे बुक दवरलेले आहा टेबलाचेर वस्तुराचे कोणाक जाय जाल्यार तेणी व्हरचे पूण तेजी कॉस्ट जावन आसा 30 रुपया. त्या टेबलाचेर दवरलेले आसा ते आमचे भायर बसलेले आसा पयलींच.
Tetsa Sunduso di Mister, quello Mister Boria Caprala Nanguanure, Popoti di Dewa Supporti che Kushwere Doromon, and Deus Sanda di Kupri Potesali. Occhitapa Sogita, Jena Povisa, Jera Santayo, Jivoshi Sarasata, Koshi Samsarasa, Amto Chiparaga Sangamati, Anyami Amke Tuleran Bukshina, Tujinam Chipatma Bukos, Anyam Patani Prondinakai, Tuayani Amkanibar, Tamanaye Kupre Sabespo Janayasa, Osaramade Tusado, Anisada Tusapuchesu, Avyandimile Raje Mai, Amapakya Katim Nadiko, Atani Yunda Manacharani, Tamanaye Kupre Sabespo Janayasa, Osaramade Tusado, Anisada Tusapuchesu, Avyandimile Raje Mai, Amapakya Katim Nadiko, Atani Yunda Manacharani, Tamanaye Kupre Sabespo Janayasa, Osaramade Tusado, Anisada Tusapuchesu, Avyandimile Raje Mai, Amapakya Katim Nadiko, Atani Yunda Manacharani, Tamanaye Kupre Sabespo Janayasa, Osaramade Tusado, Anisada Tusapuchesu, Avyandimile Raje Mai, Amapakya Katim Nadiko, Atani Yunda Manacharani, Tamanaye Kupre Sabespo Janayasa, Osaramade Tusado, Anisada Tusapuchesu, Avyandimile Raje Mai, Amapakya Katim Nadiko, Atani Yunda Manacharani, Tamanaye Kupre Sabespo Janayasa, Osaramade Tusado, Anisada Tusapuchesu, Avyandimile Raje Mai, Amapakya Katim Nadiko, Atani Yunda Manacharani, Tamanaye Kupre Sabespo Janayasa, Osaramade Tusado, Anisada Tusapuchesu, Avyandimile Raje Mai, Amapakya Katim Nadiko, Atani Yunda Manacharani, Tamanaye Kupre Sabespo Janayasa, Osaramade Tusado, Anisada Tusapuchesu, Avyandimile Raje Mai, Amapakya Katim Nadiko, Atani Yunda Manacharani, Tamanaye Kupre Sabespo Janayasa, Osaramade Tusado, Anisada Tusapuchesu, Avyandimile Raje Mai, Amapakya Katim Nadiko, Atani Yunda Manacharani, Tamanaye Kupre Sabespo Janayasa, Osaramade Tusado, Anisada Tusapuchesu, Avyandimile Raje Mai, Amapakya Katim Nadiko, Atani Yunda Manacharani, Adi Atani Sudasram Kalam, Om Majedo दुसरो मिस्टर अंगवानवरी करून असताना सांगता इजाबेल आपले मावशे भयणीक भेट करून गेली आणि तिचे थंय 3 म्हयने रावली. आमच्या बाबा सुनीता जेना पोलिसा जेना संभायो तिची गोष्टी सरकार जाता सोचे संसारांचा नमान रे तुले Sabespo Janayasa, Osaramade Tusado, Anisada Tusapuchesu, Avyandimile Raje Mai, Amapakya Katim Nadiko, Atani Yunda Manacharani, Naman Re Tuले Sabespo Janayasa, Osaramade Tusado, Anisada Tusapuchesu, Avyandimile Raje Mai, Amapakya Katim Nadiko, Atani Yunda Manacharani, Naman Re Tule Sabespo Janayasa, Osaramade
essa, mostramos dentro do anisodor do por Jesus. Namandre Kuren Bulile Suresh Kodya Essa, mostramos dentro do anisodor do por Jesus. Namandre Kuren Bulile Suresh Kodya Essa, mostramos dentro do anisodor do por Jesus. Namandre Kuren Bulile Suresh Kodya Essa, mostramos dentro do anisodor do por Jesus. Namandre Kuren Bulile Suresh Kodya Essa, mostramos dentro do anisodor do por Jesus. Namandre Kuren Bulile Suresh Kodya Essa, mostramos dentro do anisodor do por Jesus. Adam
सौभाग्य घेवन सांस मोच्या हातान आमच्या बापा चुलीच्या जे नाव पवित्र जे राय चमकायो जे गोष्टी सागात जातात तसे संसारात जाऊ लहान मुले गुरेन मुले सरेस पोरच्या त्यांचा उस्त्रामध्ये चुरो आणि चुरोचो गुड येजू लहान मुले गुरेन मुले सरेस पोरच्या त्यांचा उस्त्रामध्ये चुरो आणि चुरोचो गुड येजू सांगल्या उपरांत 3 दिसांनी बालक जेजून मेवलो देव तेंचो
सदा सर्वदा आमेन।
पापीराचे राणे आमचे पासून माग दवेदाचे राणे आमचे पासून माग आमोसाचे राणे आमचे पासून माग
भलायकेची सायबिनींग नॉवेल एबो कोवित आक्वारी ओ कोवित लित्वेन तुका सुरवेकता जेजूची आवय जावन विचून काडली तुका देवपूर मनीस जालो ते गोडी आनी उपरांत ताका 9 म्हयने तुज्या कुसव्यान सांबाळलो तेन्ना बोगलो तो संतोष हांव आतां नियाळटा म्हज्या मागण्याच्या खतखत्यान हांव खरेंच ही कुशालकाय आनी हो संतोष सोडूंक आनी वाडोवंक सोदता हे दुखवलेल्याचे माये तुवें हे कुशालकायेचो उगडास काडटल्या एक केली शेकाय आसायल्या तर तीच शेकाय म्हाका ह्या म्हज्या गरजांनी कोर तुज्या पुतान सांगलां म्हाका आनी तुमकां मेळटलें तर हाचेर खरो विस्वास देऊन म्हाका तुजो कान दी म्हूण हांव तुजे कडेन विनयता देवाची खुशी जाल्यार हांव ह्या नोवेलान मागता ते उपकार म्हाका मेळोशे कोर ना तर म्हाका गरज ती उरपाक मागून हांगा तुमच्यो गरजो उक्त्यो करच्यो या नोवेना वरवीं हांव तुजे मुजोचेर आसलोलो म्हजो खोल विस्वास दाखोवंक सोदता तर तेच कुशालकायेची कुशालकाय तुका देवाचो पोट तुज्या कुसव्यान आसतना भोगली म्हजे मागणे आयकून घे नमान मरे 1 रुपयान मेळयले सर्वेस पो तुज्या थंय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो अपूत जेजू नमान मरे 1 रुपयान मेळयले सर्वेस पो तुज्या थंय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो अपूत जेजू नमान मरे 1 रुपयान मेळयले सर्वेस पो तुज्या थंय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो अपूत जेजू नमान मरे 1 रुपयान मेळयले सर्वेस पो तुज्या थंय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो अपूत जेजू नमान मरे 1 रुपयान मेळयले सर्वेस पो तुज्या थंय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो अपूत जेजू नमान मरे 1 रुपयान मेळयले सर्वेस पो तुज्या थंय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो अपूत जेजू नमान मरे 1 रुपयान मेळयले सर्वेस पो तुज्या थंय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो अपूत जेजू नमान मरे 1 रुपयान मेळयले सर्वेस पो तुज्या थंय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो अपूत जेजू नमान मरे 1 रुपयान मेळयले सर्वेस पो तुज्या थंय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो अपूत जेजू हे देवाचे माये हे मुझे नमन तुका गाब्रिएल ओडव्यान केल्ल्या नमना सांगाती मान
मानून घे नोमान कृपेन म्हणले हे मुझे नोमान तुझ्या वैभवाच्या मुकुटार धाकटी धाकटी मोतयां जावन म्हूण हांव अद्रेकता हे सोंसतेल्यांची उजवणदारी देवाचो पूत मनीस जालो तेन्ना तुका संतोष भोगलो त्याच संतोशान हांव मागता तो उपकार म्हाका मेळोवन घे ह्या पासून हांव सगळ्यो म्हज्यो तुज्या अनादा खातीर केल्ल्यो बऱ्यो पुण्यो तुका भेटयता हांव तुजे कडेन खतखत्यान मागता ज्या खतखत्यान तुजे कालीस जेजूच्या मोगान लासताले म्हजी खालती मागणी आयकून घे आनी म्हजे मागलेले उपकार म्हाका मेळय आमीन. आयचो तेसा नव्यान भेटयला मारिया फर्नांडीस, बबिता साल्दाना, पिएट्रो डायस, लेपोल्डो एंटनी अझावेदो, सिनाफ्रिया कोएलो, वेलेंटिन अझावेदो, एमिलियो सेबास्टियन अझावेदो, जुसे साइमन बोदेलो, फिलू एंड फैमिली, डेरमन रॉड्रिगेज एंड फैमिली, यूसोबिया कोरे एंड फैमिली, थैंक्सगिविंग, जेसन डोरेगो, जोहान ओलिवेरा, लियो एंड चैनल ओलिवेरा, Antonio Cardozo and family, Johnny Mascarenas, Victor Gonçalves, Judith Gonçalves, Vania Gonçalves, Reggie Gomez, Satan Alfonso, João Agustin Fernandes, Cleban Fernandes, Gary Fernandes, Jonathan Fernandes, Satan and family, Milagris and Nadia Coelho, Alia Ana Estrosio, Anuraj Sagun Talpi, Johnny Araujo, Thomas and Charlotte, Janice Fernandez, Nelson, Helen family, good health. Maria Diaz and family, Carlos Cabral and family, Luis Fernandez and family, good health. Ana Natalina Montero, Anthony Dorego, Melissa Fernandez, Ebron Dorego, Elisa Valentin Dorego, UK, Bonan Lorenzo and family, Agnes and Ethel Montero, Lucy Brian Cotto and family for good health. Victoria Gonçalves, Oriano Antão, Clifton Antão, Venancio Fernandes, Arminda Lorena, Lauren Martins and family, Elton Martins birthday, Swizzle Araujo, Vancy, Merlin and Dale, Wilson, Agnes and Helen, Thomas Braganza and family, Dominic Araujo, Yashasri Araujo, Yashi Messi Araujo, Derisha Araujo, Maria Angelica Cosesama, good health, Elsie Perez birthday, Wilson Ribeiro, Silvestre Oliveira, Rita Oliveira, Swizzle Oliveira, Sean Oliveira, Luisa Elena Montero, wedding anniversary, Hansel De Silva for good studies, Selvin Raposo, Thanksgiving, Clancy Raposo, Skylan Raposo, Crisel Raposo, Valen Joseph birthday, Valen and Gail Thanksgiving and good health. Ingrid and Dave Nazareth and family, good health. Anna Maria Araujo for good health. Sister Melita Araujo, Melvin Araujo and family, Marino and Lavina and family, Lily Rodriguez, good health. Xavier Fernandez, Jake and Justin La Cruz, Matthew Vincent Fernandez, Melina Bonita Fernandez, good health. Francis John Diaz and Agnes Diaz, Prisca Gonçalves, Benny and Juliana D'Souza and family, Thanksgiving. Andre Socorin, Shifa Diaz, good health. Slagan Diaz, Rosaria Rochelle, Rivaldino Pereira, Thanksgiving. Joanna Fernandez, good health. Celisha D'Souza, good health. Cajetan Pereira and family, birthday and good health. Callisto Cassandra Pereira, good health and for job. Anthony, Lena and Vencio. Maria Fernandez, good health. Noel Nesha Glende,
Mario, Lina, Marilyn Dias, good health. Antonio Canero and family. Fraser Dias, Francisco and Selena. Victoria Fernandez, Thanksgiving. Moses Fernandez and family, Thanksgiving. Thomas and Aquilino Coutinho. Frenzy Gonsalves. Nancy Gonsalves. Stephen and Rusha Fernandez. Agustin Fernandez. Anton Maria, baby Anaya Araujo. Edwin Cecilia, Baba Elmer Marshall. Satan Araujo and family. Joaquim Braganza and family. Manuel, Shirley and Manuela. Damo and Tina Tagore and family. Vikrant and Ranjit Tagore and family. Anita Menezes. Mingel Fernandez, Calisto, good health. South Felician Cardozo, good health. Avito Fernandez Calisto, good health. Lesbert Fernandez Calisto, good health. David Michael Araujo, Thanksgiving and good health. Jesse Fernandez Calisto, good health and Thanksgiving. Michael Araujo, Lina Araujo, Joaquim Pereira, good health. Vito Azevedo, Christine Azevedo, Chelsea Azevedo, Velen Azevedo, Martino de Araujo, Telma Araujo for good health. Fatima de Araujo, good health. Chinian Rodriguez, Preler Rodriguez, Salvador Braganza and family, good health. Angela Silvera, Anthony Silvera, good health. Angela Braganza, Canoe Braganza for passport. Tanya Braganza, Constacio Gudino, Regan Rego and family, good health. Martha Rego, Thanksgiving. Richard Dias for peace and intention. Vincent and Luisa de Oliveira, good health. Terence and Ferta Fonseca, good health. Kimberly and Audrey Fonseca, good health. Michael de Oliveira and family, good health. Macy de Oliveira and family, good health. Sukurin and Joshua de Oliveira, good health. Wenzel and Manushka de Oliveira, good health. De Oliveira and family. Xavier and Jason Anthony. Sybil and Neville. Johnny Strisa, Thanksgiving. Anne D'Souza. Myron Cabral and family. Jacinta Lucia Carvalho and family. Gavin Rego. Agnello Coutinho and family, good health. Sagar Naik and family, good health. Thomas Cecilia Almeida and family, good health. Francis Rosaria, baby Patsy, Thanksgiving. John de Oliveira for good health and job. Maria and Olivia Fernandez, good health. Albert D'Souza, Fatima Monserrat, Adonica D'Souza, Alison D'Souza, Rachel Fernandez, baby Alice D'Souza, Joseph Pereira, Anna Dias and family, good health. Miguel Cuna and family, Apolino Fernandez, Luis Cuna, Mario Pereira, Botello Fernandez, good health. Lorenzo Mario de Cuna, Velanki Fatima de Cuna, Sonal de Cuna, Sonia de Cuna, Jose Barreto, Conceição Barreto, Juela Barreto, James Barreto, Marvela Barreto, UK, Savio and Livia Dias for the gift of child, Socorro and Leticia Fernandez and family, good health. Maria Victoria, special intention. Schubert and Suha Dias, Jose Caitan Pereira, Pento Wallace and family. Jerusa Pereira, good health. Luisa Abrio, good health. Valero Rodriguez Bocaro for safe delivery and good health. Sergio Rodriguez and family, good health. William Rodriguez and family, good health. Elvis Gomez, Irene Gomez, Fernandez and family. Adira Cardozo and family, Arcanjo de Araujo and family, Rosada de Araujo, Supriano Dias, Maria Sequeira and family, Gonzalo Revoredo and family, Anne Montero, Olavo Fernandez and family, Thanksgiving, Wellington Dallas, good health, Nazareth Vaz and family, good health, Florinda Almeida, good health, Ochoy Araujo, good health, Vienna Lobo, good health, Natalina Afonso, Libro Fernandez, Roy Fernandez, Obed Araujo, good health, Bonnie Fernandez, Thanksgiving, Ana Fernandez, Thanksgiving, Abel Rodriguez, good health and Thanksgiving, Simran Rodriguez, Thanksgiving, Anita Fernandez, good health, Thanksgiving, Anthony Braganza, Helen Braganza, SP Braganza, Anisha Braganza, Eureka Braganza, Leopoldo Pereira, Anina Montero, Leran Pereira, Ignacio Pereira, Sweeney Dias, Philip Dias, Antoneta Raposo, Zinia Dias, Joel Lennox Fernandez,
Alvin Fernandez, RR Studio, Valsound, Thanksgiving. Florina Afonso, RR Studio, Santa Cruz, Thanksgiving. Albert Dias for good health. Andrea Dias, good health. Caro Dias, good health. Amalina Dias, good health. John Gonsalves and family. Sebi Sokorin and Sinica Araujo. Francisca Vaz, Joe Vaz, birthday. Valency Vaz, Felsi Vaz, Stanford and Cassandra Rodriguez. Valerian Rodriguez, Ruben Azavedo, Miguel Dias and family, good health. Eden Faria, Ivania Faria, Claire Pereira, Antonella Pereira, Xavier Fernandez, Francis Jones and family, Valen Francis, Joseph, Jovita Dylan Fernandez, good health. Nelson de Oliveira, Linda de Oliveira, SP Fernandez, good health. Scasia Gomez, Regina Gonsalves, Carmelina Johnny Pinto and family, good health. Richard Baptista and family, good health. Calista Augusto Cabral, Cassie Fernandez, Ivy Braganza, Ria and Anthony, Valen Fernandez, Thanksgiving, Angel, Thanksgiving, Denzel and Jasmila Fernandez for good health. Panduram Gavos and family, good health. Savitri and Rahul, good health. Tristal Fernandez Calisto, Everson Fernandez Calisto, Caleb De Costa, Gerald D'Souza, Hermita D'Souza and family, Thanksgiving. Vendreda Dias de Rosario, Sanford and Pearl, Landison and Noreen, Astrid Lorenzo, Eliana Miranda and family, Stacy Vernon Fernandez and family, Antonio Susan Rodriguez and family, Alicia Selma Dias, Valenki Valencio Fernandez, good health. Alvo Monica and family, good health. Tiago Mendes and family, good health. Mabel and Alvito, Mildred and Valencio, Marina, Kevin and Maria Gonsalves, good health. Manan and Anita Gonsalves, good health. Aurora family, Marikina and family, Billy Rodriguez, Asia and Amira Rodriguez. Nicholas Fatima and family, Raymond Esperance, Ronald and Isabel, Christine Donovan Allen, Alia and Alvira Lorenzo and family, Donald Tisa, good health, Gracio Montero, Criselin Montero. Ayes आमकां स्नॅक्स इल्या मारिया फर्नांडीस सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. मोगाच्या बापा, मोगाची जेजू, मोगाच्या पवित्र आत्म्या, मोगाची माय, आमी तुका आर्गां दिता, दिनवासता मोहिमा दिता, ताच्या सोबीत दिसा पासून तुवें आमकां हे सगळ्या 9 दिसांची तयारी केल्या, तुवें आमकां एक एकल्याक तुज्या नांवान एकठांय केल्या पासून खालसाची कोलायंतान आर्गां दिनवास आनी मोहिमा वाटयता. आर्गां दिता आमच्या सोणेकल्याच्या जिविताच्या देण्या पासून देवान आमकां सगळ्याक राखलें आनी सांबाळलें. तो दिसाक तोर पडी तूं आमच्या संगाताक रावून ह्यो व्हडटे आनी मोगाची देणे आमकां एक एकल्याक फावो केल्या पासून खालसांतान दिनवासता. आयज नोवेनाचो 9वो दीस. ही म्हजी पयली नांवां वाचल्या तांणी हें आयचें नोवें भेटयलां. सायबी माय, तोरी कुटुंबाक तुका उबारता, सगळ्यांक बरी भलायकी फावो कर. ताचे भाव तोंड्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल. बेसांवांनी तेण्यांनी तांचें कुटुंब सदांच तांचे कुटुंब मागण्याचे, शांतीचे, संवस्काराचे, एकवटाचे आनी भोगसण्याचे कुटुंब कर म्हूण हे घालते मागणे तुका उबारता. सगळीं बराबर म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खोशी सदां जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुडऱ्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां रायेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले, सगळे स्वर्ग जेवण आसा, उस्त्या मरिये
मागुया सायबीमाईची मूर्ती हे सगळ्यात कार्याताच्या कुटुंबापासून तांकां बरी भलायकी फावो कर. हे सगळ्याच्या भाटकारांक सगळ्याक राख आनी सांबाळ. हे कपेल वाडोवंक आनी चडोवंक जायते जाणांनी आदार दिलो आसा आनी आयज पासून उदार मनान दिता तांकां सुभा आशिर्वाद घाल म्हूण मागतना हे कपेलाचे वांगडी सोपून गेल्यात तांकां सगळीचे सूख फावो कर. आसलेल्या सगळ्यांक बरी भलायकी आनी एक पोट फावो कर म्हूण मागुया. सगळीं बराबर म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता जशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताणेर पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. मान बरे प्रेम बरे सगळे स्वतःचे न्याय आसा वस्त्र्यां बरे जोसो आनी सुदर्शो कुचेसो बायले बरे राजे माये आनी पापयां कितें कर आतां आमच्या मनाच्या महिमा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान आदी आनी सदा आमेन. मागुया शॉनी आमच्या भावाक तशीच मासिडॉन आमच्या भावाक उदार मनान हे सारक्या वर्साच्या वर्साक आदार आनी सहकार दितात. सायबीमाय तांकां बरी भलायकी फावो कर. तांच्या कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी तांची गरज तो आयकून घे. मागूंक लायला जोरुसिया पेरेरा हे तरणाटी दोन्ही किडनी फेल जाले आसात. हे वेळार हॉस्पिटलांनी कश्टता. सायबीमाय चुचून एक तरणाट्याचे फावो तो इलाज तिका मेळून आनी बेगीनूच ताका बेकोणी दी म्हूण मागता. आमचो भाव कोविंद हे जाग्यार येवन आमकां जायतो आदार आनी सहकार दिता. उदार मनाचो भाव सायबीमाय ताचे कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. बेसांवांनी देण्यांनी बरी करून ताच्या भुरग्यांक साणवाईचो बुदीचो मोदी आनी शिकवान हुशार करून हे घालते मागणे तुका उबारता. तशेंच आमचो भाव फ्रेंड जायतो कुडी जालो तुवें वस्तू तरी आसतना सायबीमायच्या मोगान वावरताले हे सागर येता. सायबीमाय बरी भलायकी ताका फावो कर. आमची भयण अंजिला एका कानान तिका आयकूंक येना. सायबीमाय तुजो हात पाठय आनी ताचे कान उक्ते कर. आमचो भाव जायतो बरो ना तरी आसतना भावार्थान विस्वास सायबीमायचेर दवरून बरी ताका फावो बरी भलायकी ताका फावो कर. तशेंच आमचो भाव परदेसांत गेल्यार 6 म्हयने जाले. सिबीस ना. सायबीमाय हे भावाक कसली नाच कसली नोकरी फावो कर. दिसपट्टो इलाज ताका दी म्हूण मागता. आमची भयण सिमोना बरे भशेन तिका सुटावे कर आनी तूं ताका राख आनी सांबाळ म्हूण मागता. फाल्यांचो सायबीमायचो सन्मानाचो दीस. सायबीमाय लागशिल्लो तसो खोशिल्लो लोक तुज्या पांयशी येतलो. सगळ्यांक राख आनी सांबाळ आनी बरी भाशेन ताका वचोन तुजो आदार दी. तशीच फाल्यांच्या दिसाक सायबीमाय पावसाचें वातावरण कर. तुका फावो तुजे येसुणी प्रमाणे सगळें करून जायतो हे साग्यार फाल्यांच्या दिसाक वावर आसा. जायती जाण येतली सायबीमाय सगळ्यांक खुशालकाय आनी एकवटान वावर करून तुजी कृपा फावो कर. तशेंच म्हजे भयणीन मागूंक लायला आपल्या कुटुंबा पासून बरी भलायकी शांती समजकाय फावो करूंक. जायती जाण आपल्या पासून माग म्हणटा ते वेळार तांचो उल्हास करुया. जायती जाणांक मागण्याची गरज आसा. सायबीमाय तूं तांकां फावो कर. जायती आमची भावां भयणां हे 9 दिसांक वांटो घेतला. जायते तांची गोश्ट आसतल्यो दुखी कोंती हुस्के हावणे भावना चिंतना पिडा. सायबीमाय तुज्या पांयशी दवरता. कोणाकूच रित्या हातीन धाडूंक नाका. सगळ्यांक पूर्ण पाखी दिवन
त्या दिवशी कोण म्हण एखादे मागणे तुला उभारता सोबी बारा बोलूया आमच्या बाबा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज्य संकायो तुझी गोष्टी स्वर्गात जाता तशी संसारांचा आमचो दिसपट्टो राजा संकाली आणि आम्ही आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तुझी आमची पातकां भोगोस आणि आमकां ताणेर पडोवंक दिनाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमान तुजे तुवें केलेले सर्वेस्पर तुझे राजा वस्त्रांमध्ये तुझो आणि सर्वचो कुशेचू भाग्यवती देवाची माई आणि भव्य खातीर नदी कर आता आमच्या मनाच्या काळात नाही बाबा आणि पुत्रा आणि पवित्र आत्मा आणि आता आणि सदा आमेन पाप साहेबाच्या इंटेन्शनात आणि त्याची बरी भलायकी पासून सोबी बारा बोलूया आमच्या बाबा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज्य संकायो तुझी गोष्टी स्वर्गात जाता तशी संसारांत जावं आमचो दिसपट्टो राजा संकाली आणि आम्ही आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आणि आमकां ताणेर पडोवंक दिनाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमानमध्ये तुवें केलेले सर्वेस्पर तुझे राजा वस्त्रांमध्ये तुझो आणि सर्वचो कुशेचू भाग्यवती देवाची माई आणि भव्य खातीर नदी कर आता आमच्या मनाच्या काळात नाही बाबा आणि पुत्रा आणि पवित्र आत्मा आदी आता आणि सदा आमेन माई केले तुझे नाव
पित्याची पुत्राची आणि पवित्र आत्म्याची नावे आमेन. सगळी मातशी बसात. आमचे काय अनाउन्समेंट असते मग खुशालकायचो दीस कारण आमची मायचे जल्माचो दीस आणि तशेंच 5 दिसा आमी ह्या जाग्यार 25 वर्सां समोरता सिल्वर जुबली सेलिब्रेशन म्हणटकूच मोच्यान विसरोंक जायना तुमच्या सगळ्यांच्या नांवान ह्या कांय जायते जाणांक देव बरें केल्या बगर. पयली सुवातेर हो जागो ह्या 25 वर्सां पयलीं धाकटोच आसलो आनी तुमच्याच मागण्यांनी तुमच्याच वावरान तुमीच फूल पाकळी दिवन हो जागो दिसान दीस व्हड जायत आसा, वाडत आनी चडत आसा. जावं ह्या गांवचो जावं दुसऱ्या गांवचो हो भायले लोक कामाक भायर कामाक कोत्ता तांणी आमकां आदार दिलेलो आसा. भायल्या गांवान रावतल्यांक तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमी विसरोंक जायना ह्या जाग्यार ज्या मनशांनी ही मुर्ती घालून आमकां हांगासर आमच्या मागण्यांक आदार दिलेलो आसा. आमी किरीत भाशेन ह्या मनशांक फाल्यां किरीत भाशेन मागण्यांक घालया. तांकां लागून आमी ह्या जाग्यार आमी मागणी करूंक पावली म्हूण. तशेंच एक कॉपेल ह्या जाग्याक वाडलो चडलो पूण ह्या जाग्याक आसरो दिवन आमकां ह्या 4 भाडकारांनी आमकां तांणी आमकां आपलो जागो दिलेलो आसा. तांकांय आमी उगडास कोरया फाल्यांच्या दिसा. तशेंच तुमकां दर एकल्याक हांगासर ह्या नोवेनाक 9 दीस आनी फाल्यांच्या दिसा तुमी येवन जायतो लोक हांगासर येवन आमकां खुशालकाय भोगतात. तशेंच फुडलो म्हयनो ऑक्टोबराचो जायतीं जाणां हांगासर येवन मागणी करता, भाग घेता ऑक्टोबराच्या म्हयन्यांत. तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच देव बरें करूं म्हणटा तुमच्या सगळ्यांच्या नांवान आमकां वर्साच्या वर्सा ह्या जाग्याक ह्या देव मंदिराक सोबीतकाय जावं डेकोरेशन ओ लायटी घालून आमकां आदार दितले पावर डेकोरेटर्स. तशेंच फेस्ता दिसा आमकां जेवण दिता वर्साच्या वर्सा डिलिशियस केटरर्स. फेस्ता दिसा आमकां जेवणाक चिकन आमकां दिता आल्फ्रेडो डायस. तशेंच उदार मनान वर्साच्या वर्सा आमकां जॉनी आरोजू आपले देण दिवन आमकां आपल्या संगीतान तो खुशाल बरीत करता. तशेंच देव बरें करूं म्हणटा मेसिडॉन तो आपलो सावंड दिता. ह्या कॉपेलाक आमकां इलेक्ट्रीक वर्क आनी तशेंच CCTV घातल्या, कॅमेरास घातल्या. आमकां वेल विशर हो आपलो आदार दिता. तशेंच लायटीचें काम मेन लायटीचें काम आमकां करूंक आमकां आतां दिता एंटनी. हे कॉपेल उक्तें करपाक सारकें शार्प 6:30 वरांचेर सोफिया आमकां आदार दिता आनी पोंद करपाक 9:30 वरांचेर विन्सन ऑलिवेरा आमकां आदार दिता. तशेंच वर्साचे वर्सा माडयेक आमकां बँड आसता आनी तें दिता आमकां नाझरेत बोकारो. माडयेक फ्लॅग जेन्ना फ्लॅग मेव जाता तेन्ना आमी तो पावसान पिडेत जाता तेन्ना आमकां वर्साचे वर्सा जावं मेव जाता तेन्ना आमकां नेवो फ्लॅग दिता न्यूटन बोकारो. आनी ह्या कॉपेलाक फ्री पेंटींग करता, फकत पेंटींग सिरील. तशेंच देव बरें करूं म्हणटा ह्या दिसांनी आमकां स्नॅक्स दितल्यांक. आमी विसरोंक जायना कांय जाणां आमी हांगासर पावना, घरा आसा वा दुसऱ्या गांवान आसा, भायल्या देशान आसा, तांकां लायव्ह आमकां टेलिकास्ट आमकां आदार मेवता आनी इजी करता आमकां
विलियम, गोवाइन चॅनल आणि कौशिक. तर सगळ्यांच्या नावान तुमकां आजीर आसतल्यांक आनी आदार दितल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. फाल्यांच्या दिसा आमची तयारी जातली. शार्प 7 वरांचेर सुरू जातली. मागता कोणा लागीं कोट्टात आनी येवचें आनी 7:30 वरांचेर मिसाची समोरणी जातली. एकूच उतराय, मातशे तुमच्यो 4 रोदांच्यो गाडयो कार मातश्यो सोळ्ळेकार पार्क करच्यो आनी 2 रोदांच्यो गाडयो मातश्यो पालच्यो घालच्यो. उब्यो लावच्यो न्हय. उब्यो घातल्यो जाल्यार एक गाडी 2 गाडयेचो जागो घेता. म्हणटकूच पालच्यो लावच्यो आनी दुसऱ्याकूय आदार करच्यो. बरे भाशेन माडोर करपाक. देव बरें करूं. कोणाची नांवां विसरल्या जाल्यार सोजमून घेवची. भलायकीची माय तुमचे दर एकल्याचे नाव, तुमचो दर एकल्याचो रूप खा तिका खबर आसा आनी तुमचो बरो भाव तुम्ही करीत रावात आनी ती तुमकां तुमच्या बऱ्या वावराक धेऱ्यांनी ती बरीत रावतली. देव बरें करूं. आमचे हावजी या नोवेनाच्या दिसांनी तुमचे डोनेशन आणि एक्सपेंडिचर ह्या कॉपेलाचो पळयता लुइसा आणि विन्संट आनी तशेंच तुमचे कितें सजेशन्स आसा जाल्यार हांकां सांगून दिवचे. सातान, बबिता, सोफिया आनी फ्लोरीन. तुमचे कितें सजेशन्स कितें चेंजीस करूंक जाय जाल्यार मातशे हांकां सांगून दिवचे. सातान, बबिता, सोफिया आनी फ्लोरीन. देव बरें करूं म्हणटा आनी करता.
हॅलो मातसो पेद्रू खंयतरी आसा जाल्यार मातसो इमिताक मेळो इलिसियस पेद्रू जॉन आनी कोणाक हावजी येवपाचें आसा तेणी भितर बदल्यात जाता मातशी हावजी येवपी सगळीं भितर बसा